सो आयज आमी हांगा येयल्ले एक्सायज डिपार्टमेंटान एक लेटर घेवन, एक रिक्वेस्ट आमचे एक्सायज जो हो आसा, आमचो इन्स्पेक्टर आसा, की वायन स्टोर जे 10क बंद जावपाक जाय ते बंद जायना आनी तांकां ओपनली भायर पिवपाक मेळटा, खावपाक मेळटा. झोमॅटो ऑर्डर करता, खाता ते भायर बसून सुशेगाद. हांगा हांव नांवां घेवंक सोदना, बट खूब अशे अशे वायन स्टोर आसा फातोर्डान आनी मडगांवान आख्खे की तांकां ओपनली भायर बसपाक दिता. भितर तांतयां पसून दिता, उकडले बॉयल्ड एग पसून दिता ते भितर. सो आनी आनी बारकाराक धंदो खंयच्यान जावपाचो? सो तेंच्यांनी म्हाका अप्रोच केलो. आमच्या अंडर आमी ऑर्गनायझेशन करून आमी कितें चिंतलां काय म्हणल्यार, आतां आमी जर आमचे डिपार्टमेंट एक्शन घेना जाल्यार आमी एक्शन घेतले हेंच्या अगेन्स्ट, because हेका लागून आमचे बारा धंदे लागून आमचे गोंयकाराक कोण धंदो करता ते सगळ्यांक सगळ्यांक तो माल पडटा. सद्या एक मनीस कितें म्हूण करतलो? आतां एकटो तो झगडपा येता, एकलो हो झगडपाचो जायना. सो एज अ ऑर्गनायझेशन आमी आयज कंप्लेन दितले आनी वयले लेटर रिक्वेस्ट, तांकां एक रावंड मारचे रातचे येवन. तांकां स्वता तेंच्या दोळ्यान दिसतलें कितें चल्लां तें. सो हांव आमचे एक्सायज डिपार्टमेंटाक मागता आनी आमचे चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंत पसून मागता की मातशें हितून पसून लक्ष घालचें, because बारीक बारीक लोकांचे धंदोचे पोटार आड येवपाचें आमचें हें नाका. आनी thank you, आनी कांय ना. तांकां होलसेल विकता, तांकां कितें टायमींग बी आसा कित्याक तुमकां रिटेलर? होलसेला टायमींग आसा, स्पेशल लायसन्स आसा ते, country liquor, local liquor licence आसा. सो ते तेंच्यांनी चॅक करचें, पण आम डिपार्टमेंटान हरशीं म्हणून ते खंय चॅक करपा येताच. सो तसले पयलीं चॅक करपाचें आनी कोणाक परमिशन ना, बट भायर बसून पिवपा हें कोणाक परमिशन ना. बाराचेर परमिशन ना, बारांक बसून पिवपाक. भायर ओपन पिवपाक अलावडूच ना आमच्या हितून, बट ओपन भायर पिता ओपन. आनी आतां इव्हेंट्स बिव्हेंट्स खूब येवपाचे आहा, सो मातशें लक्ष दिवपाचें एक्सायज डिपार्टमेंटान. तुमी वचून तांकां विचारलें, तेंच्यांनी इन्स्पेक्शन बीन केलां? भायर बसून अशें होलसेल, होलसेला भायर बसून पिता बीन, हेंच्या लक्षान आसा ते? तेंचे सगळ्यांच्या? सगळ्यांचे लक्षान आसा. सगळ्यांक कितें आहा तें पावता आसतलें, म्हाका खबर ना. बट आमचें एकूच मोटीव आसा की आमचे जे बारकार आहा, बारीक बारीक आसून न्ही, ते व्हडले व्हडले आसून, सगळ्यांनी हांगा सायन मारलेली आसा. सगळे आमचे एक एसोसिएशन करून आमी येयला. सो these are delegation आमचे येयला ते सगळे. आमी एक फुडार घेतला हे कंप्लेन दिवपाक, because बारीक जे बारकार तेंकां चड इफेक्ट पडटा. हो वायन स्टोराक जोडपाक टायम दिला तांकां, लायसन्स आसा, सगळें आसा, बट आमचो आमचे जो धंदो आहा बारकाराचो, तोय घेवपाचो हें कोणा रायट ना. तुमी सांगले एक्शन घेतले. जर तेंच्यांनी सर हेंच्यांनी जर एक्शन घेवना जाल्यार तुमी एक्शन घेतले, कितें करतले? आमी व्हिडियो काडटले न्हू, आमी तेंचो व्हिडियो काडटले भायर बसतले फोडपाचें. हें एक्शन एकूच वायलन्स एक्शन ना, सायलन्सूय एक्शन आसता न्ही सर. बरें, तुमचे कडेन कितें फोटो बिडो आहा सध्या तुमी दाखोवपाक बाबा फोटो हे बिटो रातचे? आमी आमी आसा पूण आमी काडना. कित्याक काय म्हणल्यार आमकां कोणाक डिफेम करपाचें ना, because एक एज अ वॉर्निंग तांकांय पावपा जाय. आं, जस्ट तुमी तांकांय आतां कळपा, आमी आमचे फ्रेंड, आमचे गांवकार, आमचे गोंयकार आमी सांबाळटा, बट तेंच्यांनी सांबाळपा न्हू. आमी थंय धंदेकर, तेंचेय पोट आसा न्ही. ते it should be both the side, इतलें म्हणटा, आनी कांय न्ही. नांव सांगता मातशें. म्हजें नांव राहुल शानबाग. राहुल.